मिसाची भेट, दुसरो याज्ञिकी संस्कारणी आनी तिसरो भाग प्रतिमोगाची सेवा. ह्यो तिनूय वस्तू हे आमचे सजवणेंत आमकां दिसतात. म्हज्या फाटल्यान खुरीस आसा ताचेर याज्ञिकी संस्कारणी, याज्ञिकाचें मुण्यारपण, जेजूच्या खुर्सार चड मेरेन ही वाट याज्ञीक चालू दवरता. हे संपूर्ण भेटवणेंत जेजून आपलेंच खुर्सार थावन बापाक भेटयल्ली थंय बोळेचो ओट संपूर्ण जाता. ही खुणां आमकां फाटल्यान खुरीस आसा ताचेर पळोवंक मेळटा. वाचपाचे स्थानाशी आमकां मिसाच्यो वस्तू मेळटात. उंडो आनी सोरो आनी हांगा ह्यो खुणां जेजूनूच मिसाच्या बलिदानांत वापुरल्यो आनी आमकां मीस दिलें. आल्ताराच्या मुखार ज्यो वस्तू दवरल्यात त्यो आमकां प्रितीमोगाचे सेवेचो अर्थ खुणायतात, जातून सेवकान ल्हान जावन सेवा करची जशें जेजून उदक घेवन आपल्या शिसांचे पांय धुले. ह्यो खुणां आनी ताचे बरोबर उंडो आनी दाखो बेदीचे मळी दिसतात. तशेंच विवरणकार आसा थंय. म्हज्या फुडल्यान आसा त्या झाडाचेर आमच्या फिरगोजांचे सगळे समुदाय आनी समुदायांतले सगळे घोराबे घातल्यात. तुमी आयज हांगासर कुडी नात, पूण तुमकां सगल्यांक आमी ह्या सेवा धर्मांनी हाजीर केल्यात. तुमी हातूंत वांटो घेतात आनी ह्या सेवा धर्मांत आमी तुमचे पासत मागतांव. ह्या सेवा धर्माचें सगळें बरेंपण तुमचेर, तुमच्या घोराब्याचेर आनी सगळ्या वांगड्याचेर पडूं. खेरीत भाशेन जे परदेसांत आसात, घोडये बोटीचेर आसात, UK आसात आनी हेर कडेन आसात, तांकांय आमी एकठांय करतांव आनी तांचेरूय आशिर्वाद मागतांव. आमचे थोडे घोराबे आतां UK गेल्यात. तांचीं नांवां आमी झाडार घातल्यात. तांकांय हे बेदीचेर दवरून आमी सेवा धर्मांत मागतांव. सुरवातेक आमी गीत गायतल्या A8 पेज नंबर 4. A8 पेज नंबर 4. देवाची बेदी सोरी Kushal kai son tus makaditoria Devashi viswas torun maweta Devashi viswas torun maweta Tu swar mocheka Tu viswashi murkoda Tuja Citomraci Duin Magavartaku Devaci vedi sori laueta Kushakai suntos makaditoria Devaci visvasorun laueta Devaci visvasorun aveta. Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. पवित्र सभा आज व्हडा दोबाच्यान पास्काचो त्रिदीन सुरू कोत्ता. आयज आमी जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो समारंभ पाळटा आनी हातूंत
जेजून स्थापलोली पवित्र मिसाची भेट, याज्ञिकी संस्कारनी स्थापलोलो दीस आनी प्रिती सेवेची आज्ञा समोरमता. ह्या उंचा मोलाच्या देण्या खातीर सगळी क्रिस्ती भावार्थी बापाक दिनवासतात. जेजून आपणाकूच मिसा भेटेंतल्यान आमकां वोपून दिलो आनी आपूण जालो आमकां सगल्यांक सगळे परिस्थितीन ओकोत. मिसान ताणें आपणाकूच मोडलो आनी आमकां दिलो. आज ह्या संवसारांत कोविड-19 हे पिडे वरवीं कश्टवतले पोरचे सवें जेजू आमकां सगल्यांक आपणाक मोडलोलो पळोवंक आपयता आनी तांच्या कोश्टांनी आपलें बलिदान समोरमता. हे बोलये वरवीं ताणें सुबाम जिवीत दिलें. ह्या जिविताचो बोरवासो भोगूंक आज तो आमकां परतून आमंत्रण करता. आज दर एका याज्ञिकाचें जिवीत पोरजेक शीम मेर नासलोली सेवा दिवन जाता. ते आमचे खातीर मीस भेटयतात, मागणें करतात, पिडेंत आसता तेन्ना संस्कार हाडटात. ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी आज तांच्या पासत खेरीत भाशेन मागुया. आज हे 3 गूट आमी समोरमतावन तेन्ना आमीच देवाचे देण्या पासत देवाक आमी वाखाणुया. देवान हें सगळें आमकां दिलां आनी पवित्र सभेंत ताचेंच आसणें आमचे सभेंत रायलां. ही देवाची देणी वळखून आमी जायते पावट आमचे चाली वरवींच देवाक देणें जाली ना. देवाचे गूट बरे भाशेन समोरबूंक आमी फावो तितलें केलें ना. आमी फावो तितलो सौकार दिलो ना. असल्यान हेर चुकीचो उगडास करून कालतिकायेन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हे उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बाग्यूंक सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Jesu Christa
एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. आमच्या कुटुंबाच्यो, आमचे जण एकल्याच्यो गरजो, पिडीत असलेल्या संवसाराची गरजो आमी देवा मुखार ह्या वेळार दवरुया. बोमोगाड बापा, आपकुशेन मरण सोसूंक आपणाकूच पराधीन करूंक वेतालो ते राती तुजे एकल्याच पुतान आपलो शिम्मे नासलोलो मोग दाखोवंक शिसाच्या सांगातांनी माणेचे बोण केले आनी ते संवसार सोरोपर्यान नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फॉर्मायले. तेच रातीच्या पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा वेळार एकठांय जाल्या आनी येद्या वर्त्या गुटांतलें तुजें दैवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण बोरतेन आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देसान मोजिजाक आनी आरोनाक म्हणलें, सगळ्या म्हयन्यामध्ये हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोरजे कडेन उलोवन तांकां सांगात. ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो आख्ख्या मेंढऱ्याचें मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्यांक हाच्या कुटुंबान मनशां आसात त्या प्रमाणे बागाक घेवचो. जण एकलो कितलें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय कोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकडो बी जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यंत ते सणवार सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावराचें मांस खावचें आसा त्या घराच्या दारांच्या दोनूय कवड्यांचेर आनी उमऱ्यांचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यान भाजून खावंक जाय. कोमीर घालूंक नासलेलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वाणो घालात, हातान एक दांडो घेयात. वेगीं वेगीं तुमी तें जेवण करतल्यात कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पासकांचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतल्यान हांव वेतलो आनी सगळ्या मालगड्यांक जिवेशी मारतलो, मनशांक तशें मनजातीक आनी सगळ्या इजिप्ताच्या देवांक हांव कास लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात
ती घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा आनी तें रगत दिसती पडटोच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलो आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक कास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समोरुंक सोस्तीचे सोस्तीक. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब हे बरी जातलो. ही दिनवासनीची काळज क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. ही दिनवासनीची काळज क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणीचें पात्र उबारतलो. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराचे दोळे मुखार ताचे भक्तांचे मरण मोलादी. हांव तुजो चाकर तुजे चाकरुणीचो पूत म्हज्यो साखली तुवें तोडून उडयल्या. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनीचें बलिदान भेटयतलो. सोबे माजार सगले ताचे पयजे मुखार सर्वेस्पराक केल्यो आंगवण्यो पाळटलो. ही दिनवासनेची काल्स क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. बाकियोन पावलून कोरिंतकारान बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सोम्या कडली हांवें शिकोवन घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हटलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. हें म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हटलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करार. तुमी तांतलें पियेतात तितलेय पावटी तें म्हज्या उगडासाक करात. देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितले पावटी सोमी ये पर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया.
हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. जुआवा परमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पास्कांचे परबे आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो. ताणें संवसारांत आसलोल्या आपल्यांचो सदां मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्णायेन तांचो मोग करून ताणें दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो गात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमावाच्या पुता जुदास कार्योताच्या मनांत घाल्लें. बापान सगळें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवाथान आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आबरूण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाड बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमाडाक ते पुसूंक लागलो. तो शिमा पेद्रू सरशें पावलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोमिया, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाड केलो, हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कधीच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हळें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. शिमा पेद्रून परतीपाड केलो, तशें जाल्यार सोमिया, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धू. जेजून ताका म्हळें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितोड आसा. तुमी तर नितोड आसात, पूण सगळेच नात. आपणाचो गात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणो आसलो. त्या पासून ताणें म्हळें, सगळे तुमी नितोड नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपले आंगोस्त्रां घालून जेजू आपले स्वातेर परतून आयलो. ताणें म्हळें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मूं. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटूच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आमी आयच्या ह्या समारोहांत आमी सुरवेकतान आयकत आयले तशें आमी 3 मुख्य घडण्यो समोर उमता. पयले म्हळ्यार जेजू निसाची भेट घडली हो पयलो समारोह. दुसरें म्हळ्यार याज्ञिकी संस्कारणी आनी तिसरें म्हळ्यार प्रिती मोगाची आज्ञा हो प्रिती सेवेची आज्ञा. हातूंतल्यान क्रिस्ती जिवीत आख्खेंच एके भाशेन आटापून येता आनी क्रिस्ती जिवितांत आपुणूच जेजू सेवक जावन आपल्या शिसांचे पांय धुता. जेजू ल्हान जालो आनी हातूंतल्यान व्हड जावप कितें तें ताणें शिकयलें. एक पाटकुय, एक स्कल्प्टर, एक इमाज कांतयतालो. बिश्टोच फातोर आसलो तो फातोर ताणें कांतोवन एक इमाज केली आनी ती बरी सोबीत दिसताली. आनी तो वावर करतालो थंयच्यान सद्दां एकटो मनीस वेतालो, आपल्या वावराक वेतालो येतालो
आनी तो हो फातोर आसलो थंयतान ती इमाज सोबीत इमाज तयार जाल्या एक मुर्ती तयार जाल्या हें पळोवन तो खुशाल जातलो पूण दिसा दिसपोटी ओ स्काल्पटर सोद्दां कितें तरी करून करून तो ओदीक आनी ओदीक ती मुर्ती झुकझुकीत करतालो एक दीस हो ताचेशी गेलो आनी ताका म्हणे तुजी ही मुर्ती काय बरी दिसता सोबीत आनी तरी आसतना सोद्दां तूं तिचे सवें कितें ना कितें तरी वाव करीत आसाय तूं ताचें कितें काडटाय खंय पॉलिश करताय आनी ही तुजी मुर्ती तयार जाल्या आसतना तूं कित्याक तशें करीत आसाय आनी ताणें म्हळें ही मुर्ती तुजे नदरेन ती तयार जाल्या म्हजे नदरेंत ती मुर्ती म्हजे लागीं आजुनूय उलयता आनी तिका ओदीक आनी ओदीक सोबिताय दिवंक ती म्हाका सांगत आसा हांव ही मुर्तीक पळयतां आनी ती मुर्ती म्हाका कितें सांगता ती आयकता ही मूर्त तुजे नदरेंतल्यान हांवें तयार केले जायत पूण ही मुर्ती मुखार हांव आजुनूय तिचो सेवक जे दिसा कोण येतलो आनी मुर्ती घेतलो तेन्ना ती मुर्ती ताका पावली कित्याक ती ताका मानली म्हजो वावर सेवक कसो सदांच तिका ओदीक आनी ओदीक सपुरून करूंक बाबा भयणीनो खालतो मनीस आपल्या जिवितांत सदांच असोच दिवपी आनी शिकपी तो कोणाचे लागीं शिकता आनी शिकता तितलोच तो दिवपी जाता आयचे सेवाधर्मांत हेंच कितें आमी समजता आनी आमी करता आयच्या पयल्या वाचपांत आमी देवानी आमचे सवें कशें केलें हें आमी पळयलां देवान आपले पोरजेचो मोग केलो आनी आपली पोरजां इजिप्तांत आसली तेन्ना ही पोरजेक ताणें 2 मुख्य वस्तू शिकयल्यो जाची खबर आज आमी पयल्या वाचपांत आयकुल्या पयलें म्हळ्यार देव तांकां एके भाशेन आज्ञा करता एक मेंढरो तांणी हाडूंक आनी ताचें जेवण करूंक हें जेवण कुटुंबाक सांगाती आनी तो मेंढऱ्याचें मांस जर कुटुंबाक पावन उरता तेन्ना ताणें तें दुसऱ्यांकूय वांटचें दुसरी वस्त जी देव तांकां सांगता म्हाका तुमचें पडलां तुमचो म्हाका मोग आसा आनी देखून ह्या मेंढऱ्याक जाचें जेवण तुमी करतल्यात ताचें रगत दाराच्या कोंवड्याचेर आनी उमऱ्याचेर लायात आनी जी कोण हे रोगतान तुमचीं दारां मागतलीं तीं वाटावतलीं हे तरेन दाराचे वयर आनी सकला कोवड्यार आनी उमऱ्यार मागून देव आपुणूच तांची दारां राखून रावतलो आनी निसणटोणाच्या दुताच्या हातांतली तांकां वाटायतलो म्हूण भास दिता आनी जी भासावणी देवान तांकां केली ती भासावणी ताणें पाडली तो पाळटा मेंढऱ्याचें मांस खावूंक कुटुंब एकठांय जालो आदले कोरारांत हो मेंढरो नव्या कोरारांत भाग्यून पावलो दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांगता ते भाशेन हो मेंढरो जाची वळख आदल्या कोरारांच्या पोरचेक मेळ्ळी ना नव्या कोरारांत तो मेंढरो म्हळ्यार जेजूच आनी आदल्या कोरारांत जर देवान ताका सांगलें मेंढऱ्याक मारात म्हूण नव्या कोरारांत जेजू जाता हो मेंढरो जाची वळख आमकां जोआ बातिस्तान दिल्या ताणें म्हळें हो देवाचो मेंढरो आनी जेजू आपूण मेंढरो जाता आनी म्हणटा ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिल्या तुमी तातूंत वांटो घेवंक आनी म्हजे सोबीं एक जावंक हे म्हजें रगत तुमचे पासत वारुयला आनी मागीर म्हणटा हे म्हज्या उगडासा कुरांत जेजू आपणाकूच दिता आमकां तातूंत वांटो दिवंक आमी ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक
जेजू आपलेच रोगत वारुयता फकत दाराच्या कवड्याचेर आनी उमऱ्याचेर माकूंक न्हय, पूण आमकां आखीच धुवन काडूंक. आनी हे तरेन जेजू आमच्या जिविताचें क्रिस्ती कुटुंबाचें जेवण जाता. आनी एकूच पावट करून सोमता तसलें जेवण न्हय. जेजू म्हणटा, दर एक पावट तुमी हें जेवण करतल्यात तेन्ना हें म्हज्या उगडासाक करात. जेजू दर एका बलिदानांत जिवो आसा आनी आमचे बरोबर हो समारंभ करता. आनी जेजूचें बलिदान जर खरेंच आमकां हें मोगाचें बलिदान जातलें जाल्यार जें कितें जेजून केलें तें आमी करूंक जाय. जेजून मोगाची आज्ञा सुपूर्णायेन पाळ्ळी आनी जियेलो. जेजू आपल्या शिसां बरोबर जेवणाक आसलो तेन्ना शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां तशें जेजू चाकर जाता आनी जेजू आपल्या शिसांच्या पांयां इतलो ल्हान जावन तांचे चडशीं वेता आनी तांचे पांय धुता. तो कितें करतालो तें समजलें आनी जें कितें जेजू करतालो तें पेद्रू खरेंच दुखवलें. कित्याक तांचे संस्कृतायेंत एक चाकोर दोनयाचे पांय धुतालो आनी हांगासर दोनी तांचे पांय धुता हें पेद्रूक आगोड जालें. आनी जेजू ताका सांगता, हें तूं आतां समजोचो न्हय, कित्याक जेजू ही प्रिती मोगाची आज्ञा सेवेचे संपूर्णायेंतल्यान तांकां दितालो. आनी देखून जेजू पेद्रू वरवीं जें कितें तांणी करूंक जाय तें करता आनी ताका शिकयता. ह्या आयच्या तिनूय वाचपांनी देव हो संदेश आमचे सोबेन दवरता. मीस जेजून घडलें, ताणें म्हणलें ही म्हजी कूड. ह्या मेंढऱ्याची खबर आदले कोरांत देवान त्या कुटुंबाक दिलो. नवे कोरांत जेजूच आतां हो मेंढरो जाता आनी जेजू ही मिसाची भेट घडटा. तोच जाता पयलो याज्ञीक आनी तो आपणाचीच बोली करून दिता. आनी बोलींत आपले शिसांचे पांय धुवून ही प्रिती मोगाची सेवा करून ही सेवेंत मोगाची आपुरबाय जेवूंक तो तांकां धाडटा, तो तांकां शिकयता. आनी हातूंतल्यान ही मोगाची आज्ञा सुपूर्णायेन जेजू पाळटा. आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवान आमकां आपयल्यात. इग्रोजभर आमी हांगासर आज आजीर जावंक जाय आसली, पूण ह्या संवसाराची परिस्थिती आज वेगळी जाल्या. कोविड-19 हे पिडेक लागून आमकां सोगटांक बरोबर जेजूची कूड कशी आजीर जावंक आनी जेजू बरोबर आमकां सांगाती मोडूंक आमकां जायना. पूण तुमी सगळीं तुमच्या घरांत आसात आनी तुमी हे भेटे वरवीं तुमकांच बरोबर येवंक जायना. हे 3 दीस आमच्या भावार्थाचे व्हडी समोरुमणीचे जायत्या जाणांच्या काळजांत दूख जाल्या. ह्या दुखांत तुमचो भावार्थ सांबाळून तुमी हे समोरुमणींत वांटो घेतात तेन्ना जेजू तुमचे बरी आसा. जेजू तुमचे बरोबर तुमचे पासत आयजूय मोडटा आनी तुमकांच हे मोडणेंत वांटो दिला. जेजू हे बोले वरवीं तुमच्या घरांनी तुमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या सोबें जिवो जाता. आनी जें कितें आमी आज हांगासर वेदीचेर करता तें जेजू तुमचे सुरशी येवून तुमच्या घराब्यांत तुमचे बरी तेंच करता आनी तुमकांय तेंच करूंक आपयता. देखून जेजून म्हणलें हे म्हज्या उगडासाक करात. जेजू हे तरेन हें जेवण आमच्या कुटुंबांत हाजीर करता. आमी आमच्या कुटुंबांत हे तिनूय वस्तू घडण्यो ज्यो आज आमी समोरुमता त्यो आमी समोरुमुया आनी जिवुया. ह्या आमच्यान कशें करूं येता काय? पयले सुवातेर पयल्या वाचपांत आमी आयकलां तशें देवान ताका म्हणलें एक मेंढरो हाडात आनी कुटुंबां सांगाती ताचें जेवण करात.
आनी तो जोर तुमकां पावून उरता तेन्ना तो दुसऱ्यांक वांटात, शेजाऱ्यांक दियात. देव मनशाक आपस्वार्थी जावंक न्हय, पूण उदार जावंक शिकयता. हे तरेन आमी आमचेंच चिंतपी जावंक न्हय, पूण समुदायाचें चिंतपी, एकामेकाचें चिंतपी जावन हे तरेन आमी कोरी देवाची भुरगीं कशीं जिवंक आमकां आदार दिता. ह्या दिसांनी आमकां वस्तूय सोंपेपणी मेळनात. सगल्यांच्या घरांत गुळे दोण भरून तांदूळ ना जायत, आनी जाय तितलें पोटार मुठयो मारून जेवंक फावो तितलें गुळे ना जायत. पूण म्हजे लागीं जर कितें आसा आनी म्हज्या शेजाऱ्याक जर कांयच ना हें हांव जाणो, आमी उदार जावया. आयचें पयलें वाचप ह्या असल्या उदारपणान दुसऱ्यांक गरजेवंतांक दिवंक आमकां आपयता आनी शिकयता. आमी हें जर करतले देवाची आज्ञा आमी पाळटा. दुसरे सुवातेर जेजून जेवणा वेलो उठून आपल्या शिसांचे पांय धुले आनी हातूंतल्यान ताणें तांची सेवा केली. पांयां इतलो तो ल्हान जालो, पांय धरणीर भोंवतात, सगलो धरणीचो धूळ आपणाचेर घेतात आनी सगलो मेळ पांयां मेरेन आसा. आनी जेजू पांयां इतलो ल्हान जावन आपुणूच धूळ जाल्ल्या भाशेन तांचे स्वाधीन जालो आनी इतले ल्हानविकायेन जेजून सेवा केली. ही आज्ञा जेजून दिली, प्रिती मोगाचे सेवेची आज्ञा. हीच आज्ञा तुमी तुमच्या कुटुंबांनी जिवंक आज जेजू तुमकां आपयता. ह्या दिसांनी तुमी सगळीं घरांतूच आसात, भायर सरूंक जायना आनी घरांत सगळीं तेच वांगडी सगळो वेळ रावून घोडे फुगार जावपा सारक्यो उसवेक. तरी जेजू आमकां हे असले परिस्थितींत आमकां सेवेची जावंक आपयता, प्रिती मोगाची आज्ञा पाळूंक आमकां आपयता. आमी एकामेकाक आदार दिवंक, एकामेकाक समजूंक, एकामेकाक मानून घेवंक आनी अशी जर आमच्या घरांत आमी जियेता आनी एकामेकाक आदार दिता आनी ह्या असल्या आदाराच्या संबोधान आमी मोगाची जाता, आमी जेजूची आज्ञा आमच्या घोराब्यांत आमी संपूर्णेन पाळटा. आनी तिसरे सुवातेर जेजून मिसाची बेड घडली आनी जेजून म्हळें, ही म्हजी कूड, हे म्हजें रगत, तुमचे पासत मोडल्या आनी तुमचे पासत वारोयला. जेजू हातूंत आमकां आमंत्रण दिता आनी दर एक फावट आमी आमकांच मोडटा, आमी आमकांच दुसऱ्या पासत वारो मेरेन रिती जाता, तेन्ना आमकां म्हणटा हें म्हज्या उगडासा करात. आमची ओत्मीकताय जिवूंक जेजू आमकां आपयता. आमी ह्या दिसांनी बरोबर येवन इगोर्जेंत येवन हे समारंभ करूंक जायना जायत. आमच्या घरांत रावून आमी हे समारंभ करुया. आमी भावार्थान जिवया, आमचो भावार्थ आमी खोलावया आनी जेन्ना भावार्थान आमी गोड जातल्या, भावार्थान आमी रिगतल्या, हे ह्या दिसांनी आमचे मागण्याचें जिवीत आमी जाग्यार घालूं, मागण्याक वेळ दिवंक आमी शिस्त सांबाळटल्या. ही शिस्त सांबाळूंक आगोळ लागता तेन्ना आमी जेजून आपणाकूच मोडून दिलो, हें मोडप कितें तें आमी समजतल्या. आमी मागणें करता तेन्ना सगळ्या पासत आमी ओळखून तांचे पासत लेगून आमी मागता तेन्ना किरीत भाशेन ही कोविड-19 हे पिडेंत कश्टवतल्या तांची सेवा करूंक आदार दितल्या. आमी असल्यांक आनी हेर गरजां पासून मागता तेन्ना आमी आमची बरेपणां जेजून आपलें रगत वारोवन दिली तशींच वारोयतल्या आनी सगळें करता तें क्रिस्ताच्या उगडासाक आमी करतल्या. हे मीस आनी हो समारोह हे असले नदरेन करुया आनी असलेच नदरेंतल्यान आमी जेजूक लागीं रावून जेजूचेच पवित्रतायेंत आमी जिवया.
जेजून निमाण्या जेवणार शिसांचे पांय धुले आनी हातूंतल्यान तो आपल्या शिसांच्या पांयां मेरेन गेलो आनी आपलें फुडारीपण कसलें तें दाखयलें. हरशीं आमी ह्या मिसांत 12 जाणांचे पांय धुतांव. आज पिडेक लागून परिस्थिती वेगळी जाल्ल्यान तुमी सगळीं तुमच्या घरांत आसात. तुमच्या नांवान आयज आमी फकत दोगांचेच पांय धुतेल्या, एक बायल आनी दुसरो दादलो. ती तुमचे प्रतिनिधी. तांचे सवें तुमी तुमकांच पळोवची आनी तांचे पांय धुताना जेजूक तुमी तुमचे पांय धुवंक दिवचे. तुमकां आमी एक तोस्त वा बासी उदकान बोल्लोलें जार आनी एक तुवालो तयार दवरूंक लायल्लो. ह्या वेळार घोराचो वडील हें तोस्त आनी उदकाचें जार घेवन आपल्या घोरांतल्या वांगड्याचें पांय धुतलो. हें सगळें आमी भोक्तीपणान उलयनासतना हांसोनासतना पूण जेजूच्या नांवान करुया.
म्हजी सेवा करता ताणे म्हजो पाटलाव करचो जुया तुमचो दोनी आसा तुय आसतलो सेवक म्हजो जो कोण म्हजी सेवा करता ताणे म्हजो पाटलाव करचो जुया तुमचो दोनी आसा तुय आसतलो सेवक म्हजो जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांठा ताका बरो जिवीत मेळटा जिवीत सासणाक तो सांबाळटा जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव वगडावन सांठा ताका बरो जिवीत मेळटा जिवीत सासणाक तो सांबाळटा आतां हेर बांगड्यांच्या नांवान गोरकांनीन आपल्या गोरकाराचे पांय धुचे बापूय नासून आवयन पांय धुल्यात जाल्यार हेरांच्या नांवान तांच्या व्हडल्या भुरग्यान आवयचे पांय धुचे दुसऱ्यान ते पुसचे आनी तिसऱ्यान पांयार फुलां घालची हें सगळें आमी भुक्तीपणान उलयनासतना हांसोनासतना पूण जेजूच्या नांवान मोगाचे सेवेन करुया तुमी मोचे चाकर कोरे पुनिश्ट म्हणून तुमकां लेखता बापान म्हाका सांगलां तितले कुशीन तुमकां कोळीत करता तुमी मोचे चाकर कोरे पुनिश्ट म्हणून तुमकां लेखता बापान म्हाका सांगलां तितले कुशीन तुमकां कोळीत करता संवसारांतले विचून काडून मनशा सेवेक तुमकां लायता तुमचे जिवीत सुबापणी व्हडा बोरीत करूंक घालता संवसारांतले विचून काडून मनशा सेवेक तुमकां लायता तुमचे जिवीत सुबापणी व्हडा बोरीत करूंक घालता आमी एकामेकाचे पांय धुले आनी हातूंतल्यानूच आमी प्रिती मोगाची आज्ञा आमचे चालींतल्यान आमी पाडली आमचें कुटूंब असले मोगाचे सेवेचें जावंक देव आमकां आपयता हे वेळारेच देवाचेर पातयेवन आमच्या अचूकतायेनी देवाचो आदार मागून आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालुया.
पवित्र सोबेन आयज जायतो बरो वावर नेटान आनी उर्बेन चलता आनी हाका लागून जायतें बरेपणूय दिसून येता. ह्या बरेपणाचें कारण म्हणल्यार आमचे पवित्र सोबेच्या वडिलांचें आनी याज्ञिकांचें त्यागी आनी शीम मेर नासलोल्या बरेपणाचें जिवीत. देवान आमच्या वडिलांक, पाप सायबाक, बिस्मांक आनी याज्ञिकांक सांबाळूंक आनी सोर वायटा विघ्नांतले निवारूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या देशाच्या वडिलांनी ह्या पिडेक सांपडलेल्या काळा पिडेवंतांक, तांची सेवा करतल्यांक आनी बुकेक सांपडलेल्यांक सगलो आदार दिवन तांचे आटे विटे लो करूंक आनी हे तरेन आपले सेवे वरवीं खोरेले फुडारीपण दाखोवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. दर एका क्रिस्ती कुटुंबान जेजू भाशेन एकामेकाचे पांय धुवंक शिकूंक आनी प्रिती मोगाचे सेवेंतल्यान वाडूंक तांकां जेजू सारकें मोन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. जेजू म्हज्या जिविताचो धोनी, हें सोत आमी जोण एकल्यान सदांच मनान दवरूंक आनी ह्या दिसांनी आमच्या घरांत आमी आसाव तेन्ना आमच्या भावार्थी जिविताची खोलाय वाडोवंक आनी जेजूक सदांच चिटकूंक रावूंक आमकां जोण एकल्याक उक्तें काळीज मोन फावो कर म्हूण पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बोमोगाड बापा, आमची किरकोळ मागणी आमी जे फुड्यान दवरल्यात आनी ह्या मागण्या वरवीं पिडेंत आसलेलो संवसार आनी मनीसकूड आमी तुजे फुड्यान दवरता. आमच्या ह्या फिरगोजेंतले दर एक गोराबो आनी गोरेब्याचे वांगडी तांचेरूय तुजो आशिर्वाद मागता. आनी आमी सांत आमचे फिरगोजे भायरूय सांगातान वांटो घेतात तांकांय तुजी देणी दी आनी सर्व आशिर्वादान तांकां बोर. आमचे फिरगोजकारां जीं परदेसान वावुरतात तांकांय तुज्या मोगान सांबाळ. ह्या आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. उंडो आनी सोरो. जेजू आमच्या काळजांत रीग घेवंक उंड्याचें रूप घेता आनी आमकां आपणायलोली भाव भयण करता. हो उंडो सोरो भेटयतना कोविड-19 पिडेन कश्टवतेले मनीस सैम ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर बापाक उबारुया. अंदाना तोयरे वेळार आमी गीत घेवया. C27 पेज नंबर 39. C27 पेज नंबर 39. Nishkulu ni muluno
तुज्यान पासून सगळ्यांच्या थारणा खातीर. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रितीच्या बापा, जितले पावटी हो जेजूच्या कुडी रोगताचो योद्न आमी समोर उमथाव, तितले पावटी आमचे सोडवणीचें काम तूं चलयत व्हरताय. देखून भक्तीपणी ह्या सोडवणीच्या गुठांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. शासनाक तो आमचो खरो यादनीक. निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड सेवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें ताचें रगत पियेवून आमी नितोड जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Puvir, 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 dolaranzo sobresporto, surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोयसून, सर्वेस्पोराची नावी येतात आकाशोय, उत्सर्गी बापा, करोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरोवन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्च, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घूट पुरगोटुया. सुम्याचे जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाशीतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडमणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या घुवणी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीबोन जुजे बागीबोन धरून दुतां आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परती. त्या Gesù vorfi, त्या Gesù sangata, त्याच Gesù thai, पवित्रात्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. प्रिती मोगाची सेवेंत आमी एकामेकाक आपुरबाय दाखयता आनी आपुरबायेन आमी एकामेकाचे चुकींक आमी फुडो करता, असोगतायेंक आमी फुडो करता. देवाचें राज मेळूंक ह्या सोगटांचेर देवाचो आशिर्वाद आनी पवित्रताय आमी जोडूंक गरज. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना असलेच सेवेची आपुरबायेन वाडय म्हूण मागून आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दुर्दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतानी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. Peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei, quid tollis peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei, quid tollis peccata mundi, dona nobis pace. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी शेंग वेता. ती आमचे जोडटी आनी कास साडीना जावं पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या ओतिम्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं.
ही देवाची शिडी ओतो जेजू खरो आनी श्रेश्ठ यादनीक ताणेंच आमकां हे बोलये वरवीं सुपूर्णायन दिलो आनी मिसाची बेज स्थापली आनी सुपूर्ण मोगान सेवा करूंक तोच आमकां बोर दिता. हे वेळार तो आमच्या काळजांत येता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या बो पवित्र संस्कारान म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D15 पेज नंबर 55. D15. Jesu म्हाका तुजी गरज सुखी जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बोल बिसलेचें यंत्राक चलून उडुबेचें उज्या दिव्याक बोल बिसलेचें यंत्राक चलून उडुबेचें तुजे बगाय magna jivi namo Jesu ani potvi tuje bogaj magna jivi namo Jesu ani potvi. प्रार्थूया. सर्व पदवीदार देवा, तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां संस्कारांत वांटो दिताय
आनी तातूंत तुजें जिवन आमकां भरताय. तशेंच सर्गेच्या जेवणांत वांटो दिवन आमकां सासणाक दादोशी कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. थोड्योश्यो कळवण्यो. आज थावन आमी पास्कांचो त्रिदूम सुरू केला. भक्तीन, मागण्यान आनी ओग्गेपणान हे 3 दीस आमी जेजू सांगाता सारुया. आतां मीस सोंपल्या उपरांत आमी 1 वर सांतिस्मा मुखार आमी सारतल्या. तुमी तुमच्या घरांत राबून जेजूक सांगात दिवया. जेजून आपल्या शिसांचेर एक शीण केलो. म्हजे बरोबर 1 वर जाग्यार रावंक तुमचे लागीं जालें ना मू. हो शीण आमकां आमी लावन घेवचो न्हय. आमी अजुनूय उजवाडांत आसा. आमी हो वेळ जेजूक दिवया आनी जेजू सांगात आमी सारुया. तुमी तुमचे TV स्क्रिनाचेर वा लॅपटॉपाचेर तुमी जेजूचेर नदर घालून पळोवची आनी हो वेळ जेजू सांगाती उपरांत आमी सारचो. हे मीस जाले उपरांत फाल्यां निमाणो शुक्रार आमचो सेवाधर्मीक समारंभ फाल्यां 5 वाजता सुरू जातलो. आमी 5 वाजता आमच्या घरांत आमी तयार रावया. फाल्यां आमकां उपास आसा आनी दणवणी आसा, पूण आमी कोणेंच फाल्यांच्या दिसाक मांस खावंक जायना. फाल्यां सकाळीं तुमच्या घरांतूच तुमी जेजूच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ करता हें समजून क्रुसाची वाट तुमी करची. आमी एक तयार केल्ली तुमकां आमी वॉट्सॅपाचेर आज धाडून दितल्या. ती तुमी वापरूं येता. ना तर आनी खंयचीय तुमी घेवन एक कुटुंब कशी हो दीस आनी हो वेळ आमी मागण्यांत सारचो. जेजूचे कुर्साची वाटी सांगाती. एक कुर्साची वाट तुमी तुमच्या घरांत एका कुळांत भितर सरून तुमी थंय एक स्थान करूं येता. हे तरेन जेजूक तुमच्या सांगाता भितर आनी घराच्या भायर लेगून घेवन जेजूची पवित्रताय आनी जेजूचो आशिर्वाद तुमी घेवचो. फाल्यांच्या सेवाधर्मांत तुमी वांटो घेतना आमी थोड्यो वस्तू तुमकां तयार करूंक सांगलेल्यो. तातूंत एक खुरीस तुमी तयार दवरचो. जे मेज तुमी आल्तार कसो ह्या दिसांनी तयार करून तुमच्या घरांत दवरला ताचेर तो फाल्यां दवरचो. आज कितें दवरचें तें तुमचो आमकां आमचो विवरणकार तुमकां आमकां मेळटलो. आनी तेच बरोबर 2 हाफ इंच सर्कल्स, एक रेड आनी दुसरो व्हायट, एक धवो आनी एक तांबडो 2 सर्कल्स तुमी तयार दवरचे म्हूण आमी मागता. ओरातोरी मुखार आसलेल्या मेजाचेर तुमी फाल्यां सांजे 4 मेरेन पांय धुवंक वापरलेलें तोस्त, उदकाचो जार आनी तुवालो दवरचो. तोस्तांत आसलेलें उदक भायर रोखोवचें. आयच्या दिसाच्या प्रिती मोगाचे सेवेची ती खुणा. तिका पळयता तितलेय पावट तुमच्या कुटुंबांत एकामेकाची मोगान सेवा करूंक तुमकां कार्य आसा म्हूण उगडास करात. तुमच्या दारार लावंक खुणा जाय जाल्यार तुमी एक कणस आनी उंडो वो मिसाची आनी कसलीय खुणा यादनीकपण खुणायतले खुणेंतल्यान लावूं येता. फाल्यांच्या दिसाच्या सेवाधर्मांक तुमी जेजू खुर्सार आसलोलो खुरीस तयार दवरचो. वणटीर आसा जाल्यार तो काडून सोकला हाडचो. तशेंच 2 हाफ इंच पेपर सर्कल्स, पेपर रिंग्स न्हय, एक धवो आनी दुसरो तांबडो तयार दवरचो. कोरोना व्हायरस जी पिडा आमच्या संवसाराचेर आकांत हाडटा
तुजी आड देवाची कृपा मागून आमी आतां हें मागणें करता. सर्व पदवीदारा आनी काकटूचारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता तेन्ना कोनवाडेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पदवेंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बळ दिवून हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जीं ह्या पिडेवंताची सेवा करतात तांकां हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बूक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायन बोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमी गीत घेवया R30, पेज नंबर 192. R30. जेत्समानीच्या मोड्यांत जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें, खोंतीन बरोवन म्हजो जीव मोडनाचे तोणीर पावला. तुमी हांगा रावात आनी म्हजे सांगाती जागरण करात. आयज जेजू म्हाका आनी तुका तींच उतरां परतून म्हणटा आनी आपणाक सांगात दिवंक आपयता. काळजा मनाच्या उदारपणान शिताबेन संस्कारांत आसलेल्या जेजूक सांगात दिवन ताका बोजून आमी वेळ सारुया. तुमच्या घरांतूच रावून तुमी सांतिजमाक पळोवन हो वेळ सारचो. एक वर आमी हांगा पवित्र संस्काराक नमस्कार केल्या उपरांत भितर दवरतल्या. तुमी तुमची नदर TV स्क्रिनीचेर दवरची. सांतिजमांत आसलेल्या जेजू लागीं उलोवचें.
जेसू आमच्या प्रभू जेसू मोडव्याचो तुका बसवून करता आगे पृथ्वी तुजी कीर्ती गायता सगळी रचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू जेसू आमच्या प्रभू जेसू सूर्याचो द्रीम आनी तारा समोर उजवाड फागून परकून करता तसो तूच सूर्या आमी पोरजोड तुजो प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू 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 गोड गोड तुका बसता ताळयो पेटून बिसलीत सगळा उज्या बाणा सोडून कल्की कुपा पावसा घोस्को सोदून प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या